नमस्कार, प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक विशांताचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयातल्या भोजनांच्या प्रश्नाविषयी राजकीय पक्ष गंभीर नात. भोजनांचे प्रश्न सुटावे करून त्यांच्या मध्ये जागृताय हाडूंक भोजन क्रांती मोर्चा घडवून हाडपाचो भारत मुक्ती मोर्चाचो निर्णय. फोंडेचे नगराध्यक्ष म्हणून प्रदीप नाईक झाले उपनगराध्यक्ष म्हणून विश्वनाथ दळवी हांची निवड. मगो भाजपान एकठा येऊन सत्ताधारी मंडळ घडयले. काँग्रेसचे 3 नगरसेवक बसतले विरोधी बाकड्यार. फेमा कायद्याचे परिपत्रक फाटी घेतिल्ल्यान आम आदमी पार्टीच्या गोंय फाट्यान सरकाराक दिनवास दिले. आम आदमी पार्टीन कायदो मंत्र्यांची भेट घेऊन तांका अभिनंदन करपी निवेदन भेटयले. आता खबरो विस्तारान. गोयातल्या बहुजन समाजाच्या प्रश्नांचे खंयच्याच राजकीय पक्षाक पडून गेल्ले ना. भोजनांचे प्रश्न सुटावे करूंक भोजनांचे राज्य येवप गरजेचे आणि ते खातीर भोजना मदी जागृताय करूंक आम्ही भोजन क्रांती मोर्चा घडून हाडटले असे भारत मुक्ती मोर्चाचे अध्यक्ष दिपेश नाईक हांणी पत्रकार परिषदेत सांगले. ह्या वेळार तांचे वांगडा भोजन मुक्ती पार्टीचे जनार्दन तामणकार, उत्तम कशाळकार, प्रशांत शेट, सुहासिनी साळगांवकार, मोहन पवार आणि हेर वावुरपी हजर आशिल्ले. गोयातले राजकीय पक्ष भोजनाच्या प्रश्नाकडेन आडनदर करतात. गोयातले भोजन, भाषा माध्यम, खणबंदी, कोळसो येरादारी, न्हंयांचे राष्ट्रीयकरण, मोपा विमानतळ, म्हारगाय असे साबार प्रश्नांचेर सुटाव्याचे सोदांत आसात. अशा गोंयकारांक एकठांय हाडून फुडले कांय दिसां भितर गोंयातल्या 12 तालुक्यांत भोजन क्रांती घडून हाडटले अशें दिपेश नायक हांणी सांगलें. कोळशाचे जावं जे समस्या घेवन लोक आज रस्त्यार देंवतात ते सगळ्या लोकांक आमी एकठांय करून भोजन क्रांती मोर्चाक सामील करपाक सोदता. आमचें एक ध्येय आसा की जो ज्या प्रमाणे महाराष्ट्रांत आज भोजन क्रांती मोर्चा आज महाराष्ट्राचे लोक आनी माननीय विश्राम सभाच्या अध्यक्षते खाला तो करून घडून हाडला तसोच आमी हांगा गोंयांत एक 2-3 म्हयन्यांनी हो भोजन क्रांती मोर्चा आयोजीत करतले आनी जे लोक गोंयांत हे सगळी समस्या ज्यो आसात आज भोजनाच्यो बारीक लोकांच्यो कश्टकरी समाजाच्यो जे प्रश्न आसात ते सगळे लोकांक आमी एकठांय घेवन हांगा भोजन क्रांती घडोवन हाडटले. येता ते 24 तारखेर सावंतवाडी हांगाच्या गांधी चौकांत भोजन क्रांती मोर्चा वतीन व्हड मेळावो आयोजीत केला. ह्या मेळाव्यात भोजना खातीर वावुरपी उणेच 50 संघटना वांटेकार जातल्यो अशें सांगून गोंयातल्या भोजनांनी व्हडा संख्येन ह्या मेळाव्यात वांटेकार जावचे असोय उलो दिपेश नायक हांणी मारलो. भारत मुक्ती मोर्चा आनी भारत मुक्ती पार्टी भोजन मुक्ती पार्टी हे दोन्ही संघटना एकठांय जावन आमी लोकां मदीं जागृताय करतात आनी प्रबोधन करतात की भोजनाचेर आजल्यान आमकां कसो फायदो, आमची समस्याचें निवारण कशें जातलें. हो हेतू घेवन आमी 24 तारखेक जवळ जवळ आमी 50 संघटना ज्यो भोजनाची संघटना आसात गोंयांत तांकां सगळ्यांक उलो मारला. तशेंच आमी गोंयच्या सबंद भोजन समाजाच्या लोकांक उलो मारतात की 24 तारखेक मेच्या 5 वरांचेर सावंतवाडी गांधी चौक. आयज वयर भोजनाच्या बळग्यार कितलेशेच लोक वेचून आयल्यात, मात उपरांत तांकां भोजनाचो विसर पडला. भोजन क्रांती मोर्चा भोजनाचे प्रश्न सुटावे करूंक मुखार सरला. गोंयातल्या भोजनांनी ह्या वावराक तेंको दिवचो असो उलो भोजन मुक्ती पार्टीचे जनार्दन तामणकार हांणी मारलो. भोजनाचे अनेक असे प्रतिनिधी निवडून येतात आनी जेन्ना हे एक तर काँग्रेस किंवा बीजेपीक जॉईन जाता तेन्ना तांकां भोजनांचो पूर्णतया विसर पडटा. आज हे बहुजन प्रतिनिधी जे निवडून येतात हे बहुजनांच्या जोरात निवडून येतात. बहुजनांक आपल्या वतीन आश्वासनं दिता तुमचे हे प्रश्न ते प्रश्न आपण जातीन सोडयतलो, पण जेन्ना ते निवडून येतात आणि पक्षांत सामील जातात आणि सरकारान भाग घेता किंवा हिस्सेदारी बनता त्यांना त्यांना बहुजनाचो पूर्णपणे विसर पडटा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विनोद मेथार, पेडणे. फोंडे नगरपालिका मंडळा खातीर आयतारा अर्ज भरल्या उपरांत सोमारा सकाळी फोंडेचे नगराध्यक्ष म्हणून प्रदीप नायक जाल्यार उपाध्यक्ष म्हणून विश्वनाथ दळवी हांच्या नांवांची घोषणा झाली. ह्या दोनूय पदां खातीर फकत एकूच अर्ज आयिल्ल्यान दोगांची बिनविरोध निवड झाली. हालींच जाल्ले वेंचणुकेक मगो पॅनलाक 7, भाजपा पॅनलाक 5 जाल्यार काँग्रेस पॅनलाक 3 सुवाती मेळिल्ल्यो. कोणाकूच स्पश्ट भोवमत मेळनाशिल्ल्यान मगो भाजपान एकठांय येवन सत्ताधारी मंडळ घडयलें. Thank you.
सगळ्याच्या मस्तीन आपूण नगराध्यक्ष म्हणून निवडून आयलो. आमच्या जाहीरनाम्यात जी उतरां दिल्ली तांकां पाळो दितले, पूण पावसाळो लागू आयिल्ल्यान सगळ्यांत पयलीं खळयो निवळ करपाचें काम हातांत घेतलें अशें नगराध्यक्ष प्रदीप नायक हांणी सांगलें. फुडले फ्युचर आमचे जे आमी आमचो मॅनिफेस्टो आमी जो इलेक्शना पयलीं फोंडा रायजींग इशू केल्लो तो प्लस तेंचो तेंच्यांनी कितें हें केल्लें, म्हाजे वांगडी कावन्सिलरांनी प्रत्येकान आपलो स्वताचो मॅनिफेस्टो हें केल्लो आसा. ते आमी सगळे बसून आमच्या पी डब्ल्यू मिनिस्टरा कडेन उलोवन सगळें हें करून बसून आमी एक हेतून निर्णय घेवन सगळीं कामां सुरवेत करतले. सगळ्यांत पयलीं आतां आमी मनसून टेकलेलो आसा तेन्ना आमी सगळ्यांत पयलीं प्रायोरिटीचेर आमी सगळीं गटरां साफ करतले आनी मागीर बाकीचीं कामां सगळीं सुरवेत करतले. सगळ्याच्या सहकार्यान फोंडें एक आदर्श अशें शार करपाचो यत्न करतले अशें उपनगराध्यक्ष विश्वनाथ दळवी हांणी सांगलें. पयल्या सुवातेर हांव सगळ्या नवनिर्वाचीत कावन्सिलरांक हांव अभिनंदन करतां, तशेंच तांचे आभार मानता की तांणी सगळ्यांच्या सहकार्यान सपोर्टान आयज फोंडा नगरपालिकेचो उपनगराध्यक्ष म्हणून म्हजी निवड जाल्ली आसा. माननीय मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर, सार्वजनीक बांदकाम खात्याचे मंत्री सुदीनभाई ढवळीकर, फोंडेचे आमदार रवी नायक हांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान फोंडेचे 15 नगरसेवक एकठांय जावन फोंड्या एक आदर्श शहर अशें करपा खातीर जो प्रयत्न आसा ते सगळे जाण मेळून करतले अशी आशा बाळगिता. परतून एक फावट सगळ्यांचे आभार मानता. जाहीरनाम्या प्रमाण सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी फोंडेची उरिल्ली सगळीं कामां हातांत घेतले अशें फोंडा रायजींग पॅनलाचे निमंत्रक डॉक्टर केतन भाटीकार हांणी म्हळें. आमी जो मॅनिफेस्टोन दिला ते आमी आमचे प्रदीप नायक जे आमचे चेअरपर्सन आसा त्या प्रमाणे सगळीं आमी फुडें कामां व्हरतलीं. आमकां सगळे आमच्या कावन्सिलरांचो हात आसा आनी त्याच प्रमाणे श्री सुदीन ढवळीकर आमचे जे मिनिस्टर आसा तांच्या मार्गदर्शनान आनी फोंड्याच्या आमदाराच्या कन्सिडरेशनान एक एक फोंड्याची उरिल्ली कामां सगळीं आमी घेतली. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडे. गोंय सरकारान फेमा कायद्याचे परिपत्रक फाटी घेतिल्ल्यान आम आदमी पार्टीच्या गोंय फाट्यान शेनवारा कायदो मंत्री फ्रांसिस डिसुजा हांची भेट घेवन तांकां दिनवास दिले. फेमा कायद्या खातीर देशाभायर रावपी गोंयकारांक जमिनीचे वेव्हार करूंक खूप त्रास जाताले. सरकारान हे परिपत्रक फाटी घेतिल्ल्यान आम आदमी पार्टीचे गोंय अध्यक्ष एल्विस गोम्स हांणी खोस उक्तायली. फेमा कायदो देशाभायर रावपी गोंयकारांक त्रास दिवन थारिल्लो. आम आदमी पार्टीन हे विशीं निवेदन दिल्या उपरांत सरकारान हें परिपत्रक फाटीं घेतलां. ते खातीर देशा भायर रावपी गोंयकारांक थाकाय मेळटली अशें पार्टीचे गोंय अध्यक्ष एल्विस गोम्स हांणी सांगले. पयलेच खेपेक अशें दिसून आयलां की कितें तरी आमी एक निवेदन दिलें आनी ताचेर एक्शन जालें म्हणून. जरी सरकार म्हणटा की दीस वॉज अंडर कन्सिडरेशन पयलींच्यान, पूण हें काम जावंक नासलें. जेन्ना आम आदमी पार्टीन 24 तारखेर एक असो सिरियस असो मेमोरेंडम दिलो ज्याचेर एलिगेशन आमी म्हणलें की दीस इज अ फ्रॉड ऑन द पीपल ऑफ गोवा ऑफ गोवन ओरिजीन जे भायर गेले, तांकां अशी अडचण करून दवरलेली की तांचे डॉक्युमेंट रजिस्टर करपाक सेल डिडा रजिस्टर करपाक तांकां खूबच त्रास जायी. आनीक फायनली कारण कितें? कारण ऑब्वियस, कितें ना कितें तरी कोणाक जाय म्हणून हें जातालें. तर आज ताची दखल घेवन सरकारान हें फाटीं घेतलें. कालचे तारखेन 17 तारखेन ही ऑर्डर फाटीं घेतली. फेमा कायद्यांत आशिल्ल्या उणावा विशीं सरकारा कडेन आम आदमी पार्टी सयत खुबशा लोकांनी निवेदनां दिल्लीं. सरकारानूय हो प्रस्ताव विचारांत घेतिल्लो. फाटल्या विधानसभेंत ताचेर उलोवप करपाचो आशिल्लो, पूण कांय कारणा खातीर विधानसभा अधिवेशन फुडें धुकळिल्ल्यान तें उरिल्लें. आतां सरकारान हें परिपत्रक फाटीं घेतलां अशें मंत्री डिसोजा हांणी सांगलें. रोल कितें म्हणटा फेमा रोल की सगळे गोंयकारांनी ओसी हाय पदे सगळी भाशेची प्रॉपर्टी इंजिनियरींग घेवं येता सोडून अग्रिकल्चर प्रॉपर्टी इंजिनियरींग घेवपाक जायना ताका फेमक लॅन्स लागता. म्हणटकच हो फेमा रोल जो आसलो आमी केल्लो तो की फेमक लॅन्स घेवचे बाकीचे प्रॉपर्टींक फ्लॅट घेवपाक जमीन घेवपाक तेजी गरज नासली. म्हणटा ते प्रमाणे सगळं सगळ्यांक धाडून आमी ते क्लियर केलां. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका तळगांवकार म्हापशे. भारतीय जनता पार्टी कर्नाटकात सरकार घडूंक अपेस आयला आसत, मात 104 सुवाती जिखून भाजपान व्हड यश मेळयला.
सत्ता मेळूंक ना तरी कर्नाटकांत भाजपाचें जैत जालां आनी आयज ना फाल्यां भाजपा कर्नाटकांतूय सत्तेर येतली अशें केंद्रीय आयुश मंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळें. हडफडे कळंगुटे वाठारांत मेणाच्या पुतळ्याच्या अजाप घराचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा अजाप घराचे धनी प्रकाश दळवी, पुलीस निरीक्षक सीएल पाटील आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. भाजपान कर्नाटकांत 39 104 उडी मारल्यार हाचेर आडनदर करूंक फावना. सत्ता मेळूंक ना तरी भाजपान लोकांचो तेंको मेळयला. फुडाराक भाजपा कर्नाटकांतूय सत्ता मेळयतली हातूंत दुबाव ना अशें नायक हांणी म्हळें. तो कर्नाटका तो भारतीय जनता पार्टी ने बहुत छलांग लगाई है. देखो ना, 40 में से 104 तक आना, ये क्या कम जीत है क्या? भले सत्ता थोड़ा सा यहाँ वहाँ हो जाए, आज न कल हो जाएगी. उसके लिए लेसन क्या है? लेसन का ये नहीं है, अभी तो आगे बहुत है ना, यहाँ ख़त्म कहाँ हुआ है. थोड़ा सा हम एपिसोड कंप्लीट करके बाद में इसके ऊपर तो लोकसभा इलेक्शन का लोकसभा इलेक्शन ये तो जीत तो भारतीय जनता पार्टी की हुई है. भले सत्ता ना हाथ में आए लेकिन लोगों का जो समर्थन है यही तो ट्रेंड आगे जाएगा. गोयात मेणाच्या पुतळ्यांच्या अजाप घराची थापणूक झाल्यान गोयच्या पर्यटन व्यवसायाक आनीक उर्बा मेळटली. गोयात अशे तरेचो हो पयलोच प्रकल्प आनी हांगा येवपी भोंवडेकारांक तो भोव मानवतलो असो विस्वास नायक हांणी उक्तायलो. ह्या अजाप घरांत राष्ट्रीय फुडारी आनी नामनेच्या कलाकारांचे मेणाचे पुतळे आसात. हेर कांय फुडाऱ्यांचे पुतळे उबारपा विशीं आपणें सुचोवण्यो केल्यात अशें नायक हांणी मुखार सांगलें. उबेऊब म्हणजे इवन कॅस, दुसरी तुजी शिरो स्कीन, हे सगळ्यो तशें मागीर लायव्ह मनशा भशेन दवरल्या. त्या बद्दल म्हणजे खरेंच कलाकाराचे त्या करणाऱ्या कलाकाराचे अभिनंदन करता अशें म्हाका दिसता. बहुत लोग है. मैंने ऑलरेडी उसको सजेस्ट किया, एक अटल जी का, वाजपेयी जी का एक आप करिए, ये हमारे प्रेसिडेंट होके गए उनका भी थोड़ा सा, क्योंकि लोगों को अब ये म्यूजियम तो देखेंगे लेकिन हमारे इतिहास का भी थोड़ा सा उसमें देखने के बाद पता चले देश के ऊपर जो नेताओं ने अच्छा काम किया उनका भी ऐसा कुछ यहाँ कंट्रीब्यूशन हो समझे का है. ह्या अजाप घराचे जोडधनी प्रतीक दळवी हांणी गोंयांत येवपी पर्यटकांक नवें कितें दिवपाच्या हेतान हें अजाप घर उबारलां अशें सांगलें. ह्या अजाप घराचें खाशेलपण सांगून फुडल्या 6 भितर भोंवडेकारां खातीर आनीकूय सुविधा उभारतले अशें तांणी सांगलें. वॅक्स म्युझियम वी हॅव 93 सिनेमा विच इज फर्स्ट टायम इन गोवा. यू कॅन हॅव अ लूक, इट्स अ व्हेरी ब्रिलियंट थिंग, बेटर दॅन द वॅक्स म्युझियम आय वूड सजेस्ट, बिकॉज दॅट समथिंग डिफरंट, कंप्लिटली डिफरंट. You can have a look at that. We have opened also dashing car, and we are going to open a gift shop and laser lightings. So that will come in up next 6 months. Give us some 6 months time, so that during the season we'll start opening everything. Prima khatir chalachitra patrakar Renuka Talgaonkar, Mapshe. Ata ghyoya ek vyavsayik visav. विस्वापुरांत परतून एक फाटी येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. नवी आधुनीक जेटी जाय मेरेन खारेवाडो नुस्त्या जेटीचो विस्तार करचो, तशेंच 2 जी नुस्तेमारीचेर बंदी आसा तिका कडकपणान सगळे पाळो दितले म्हणपाची खबरदारी सरकारान घेवची अशी मागणी गोवा फिशींग बोट ओनर्स असोसिएशनान केली. नुस्तेमार मंत्री विनोद पालयेकार हांणी सोमाराक खारेवाडो जेटी वयले प्रस्न कितें आसात ते समजूंक जेटीर भेट दिली. कांय नुस्तेकार पंदळाचेर परसीन जाळें घेवन दर्यांत वतात. अशा नुस्तेकारांक परंपरीक म्हूण नजम. ते जर अशी जाळी घेवन दर्यांत गेले जाल्यार दुसऱ्याच दिसा ट्रॉलरूय दर्यांत देंवतले आनी मागीर बंदीक अर्थ उरचो ना अशें असोसिएशनाचे वांगडी सिडनी फुर्ताद हांणी सांगलें. इफ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अलाव्स वायोलेशन ड्युरींग बॅन पिरियड, इफ दे आर अलावींग परसीन नेट्स ऑन कॅनो ड्युरींग बॅन पिरियड, देन इमिजिएटली ऑन द नेक्स्ट डे they should allow us also on based on the same lines to continue with purseining nets and trawling nets. So our members have requested us that as soon as they start fishing during ban period with this banned purseining net, they will also go out with trawl nets and purseining nets. Every year fishing men on violation bharpur jata manje fishermen ponyavacher ते पर्सीन नेट, जे पर्सीन नेट आनी ट्रॉलिंग नेट हायकोर्टान बंद केलां आनी मोनोफिलमेंट ट्वायन ते हायकोर्ट ऑर्डर प्रमाणे बंद केलां ड्युरींग बॅन पिरियड, हे पोनेवाचेर घालता
आनी वयता आनी ते ब्रिडींग फीश पडे आसा ती डिस्ट्रॉय करता. हें मेन रिजन आमकां कॅचीस रिड्यूस जावपाचे, हेजेर तेजेर घालता ताका लागून कॅचीस रिड्यूस. ताका लागून मेन रिजन वॅन पिरियड दवरला हे 2 महिने कोणाच्यान मॅकनायज फिशींग करूंक जायना. पर्सिनींग नॅट, ट्रॉलींग नॅट आनी मोनोफिलमेंट टॉयन हे पोन्यो आसूं कितें आपूण ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणटा आनी पोन्योवाचेर घालतना वयता. हे ट्रेडिशनल न्हू, ट्रेडिशनल आमचेर आपूण एडेरसोन ओडटा ती. ट्रेडिशनल आमचे माग, ट्रेडिशनल आमचे वागेर पाककार, हे तीग जाण ट्रेडिशनल. बाकीची नॅट ही मॅकनायज नॅट्स. एक म्हळ्यार जाय तशी जेटी ना, एक सारकी जेटी आसप गरजेचें. ह्या जेटीचेर काम करपी कामगारांचे जायते प्रस्न आसा. जायते खेपे पुलीस तांकां सतयतात, ते ओरिसा छत्तीसगडांतल्यान येतात तेन्ना तांच्या लागीं सगळीं कागदपत्रां आसनात. ते खातीर आधार कार्डा वांगडा वेंचणूक कार्डूय ग्राह्य मानचें अशी मागणी आदले महसूल मंत्री फिलीप डिसुजा हांणी केली. इवन आयज आमच्या वर्करांक वता, वर्करांक मातशे त्रास करता. आमगे कितें जाता, वर्कर आमच्या ओरिसा सावन येता, झारखंड सावन येता, आनी हे झारखंड सावन येयले म्हणटकूच ताका एक एक वस्त ताका हाडपाक विसरता. पूण इम्पोर्टंट हांवें मिनिस्टराक कितें सांगलां, जात जाल्यार एक आधार कार्ड घेवन, आधार कार्डा सायडीन लायक तेचें एलेक्शनूय कार्ड घेवन हें सुरू. आतां हें कितें गोवोरमेंटान एक इम्पोर्टंट केलां न्हू, ओन्ली आधार कार्ड. आधार कार्डाचेर तें सारकें जाणा, थोडो वर्कर कितें करता, हें कामदार कितें करता, हें आपणें एलेक्शन कार्ड घेवन येता. होवूय प्रस्न आमी आयज डिस्कस करपाचो. सरकार हें गोंय गोंयकारां खातीर आसा आनी कोणाकूच त्रास जाले सरकाराक नाकात. पूण हांगाचे प्रस्न सोडयतले जाल्यार सगळ्यांचे सहकार्य सरकाराक जाय पडटले. सगळ्या नुस्तेकारांनी एकठांय येवन जेटी एकेच फावटीत बांदून उडोवची अशें नुस्तेमार मंत्री विनोद पालयेकार हांणी सांगले. खात्या कडेन फावो तितलो कर्मचारी वर्ग नाशिल्ल्यान बंदीचेर पुरायपणान देखरेख दवरप शक्य जायना, तरी सगळ्यांक वैयक्तीक रितीन आपोवन आमी तांचे लागीं उलयतले अशें तांणी सांगलें. मागणी आसा पूण कशें आसा, एकदां जर सगळें बांदलें जाल्यार बरें जावपाचें, अननेसरी वेस्ट ऑफ मनी जाता. पूण तरी आसतना जर त्रास जाता लोकांक जाल्यार आमकां लोकांचे त्रास आमी पळोवंक शकना. गोवोरमेंट लोकांक लागून आसा, गोंयकार गोंयकारपणाक लागून गोवोरमेंट आसा आनी खंयच्याच गोंयकारांक त्रास जावंक जायना हेचें आमी पालन करता सदांच. म्हणून आमी परत फिशरमॅनाच्यो अश्योच मिटिंगो घेवन हो प्रस्न बेगीन सोडयतले. म्हणून इतको थंय उरला न्हू तें, तुमी तुमचे मदत आमकां दिवंक जाय, कॉपरेशन दिवंक जाय, सहकार्य दिवंक जाय. तें जर तुमी सगळ्यांनी सामंजस्यान दिलें जाल्यार हो प्रॉब्लेम आमी इजिली सॉल्व करूंक शकता. पूण आतां मुद्दम आमी आयले की हो प्रस्न सॉल्व करूंक जाय, म्हाका असेंब्लीन फाल्यां जाप दिवपाक जाय. आनी पयशे बी सगळे ऑलरेडी ट्रेजरीन आसा बांदपाक, गोवा गव्हर्मेंटाचे 25%, MPTचे 25% आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे 50%. सो 100% पयशे थंय दवरलेले आसा. पूण मातशा हे जे हर्डल आसा थोड्यांचे, थोडे विरोध करतात, तांकां तुमी सगळ्यांनी कॉपरेट करून हे आमी सॉल्व करया. आतां नॅक्स्ट मिटींग आमी CRZ-कूय आपयता आनी कितें कितें हर्डल आसा ते पळोवन ते आमी पयस करपाचो प्रयत्न करूं, बेगिनांतले बेगीन जेटी बांदपाचो प्रयत्न करता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. गोवा डेरीचें दूद पातळ आसता म्हणपाच्या लोकांच्या म्हणण्याची दखल घेवन ते खातीर खाशेलें होमोजनायझर हें यंत्र घेवन कोल्ड गोल्ड हें नवें दाट दूद गोवा डेरीन बाजारांत हाडलां म्हणपाची म्हायती गोवा डेरीचे अध्यक्ष राजेश फळदेसाय हांणी दिली. बाजारांत हाडिल्लें हें नवें दूद हें प्रिमियम टोंड दूद, च्या करपा खातीर तर हें भोवच बरें दूद अशें गोवा डेरीचे वेवस्थापकी संचालक नवसो सावंत हांणी सांगलें. आदल्या साद्या टोंड दुदाचे सुवातेर हें प्रिमियम टोंड दूद आसतलें अशेंय तांणी सांगलें. गोवा डेरीन प्रिमियम होमोजनायज स्टोन मिल्क म्हणून लॉन्च केला, तेजें नांव आसा कोल्ड गोल्ड. हें अतिशय च्या खातीर उत्तम आसा आनी दाट आसा. आनी लोकांची मागणी आसली आमचें दूद गोवा डेरीचें पातळ आसा, पूण आमी एक मशिनरी घेतल्या होमोजनायजर म्हणून, तातूंत तें घालून प्रिमियम कोल्ड गोल्ड गोल्ड म्हणून दूद विकतलें. आनी हाजी किंमत आसा फक्त 20 रुपया पाकिटार पर पाकिट. आनी हे हॉटेलवाल्यांक तर अतिशय उत्तम आसा, एका पाकिटाच्यो जवळ जवळ 10 ते 12 च्या जाता. पयलीं आमच्या दुदांत अशी लोकांची कंप्लेन आसली हॉटेलवाल्याची, च्या कमी जाता म्हणून, 6 ते 8 च्या जाता म्हणून. आतां ह्या दुदाच्यो 10 ते 12 च्या जाता. हे नवे दूद बाजारांत हाडिल्ल्यान ताचो खप 10 ते 20 हजार लिटर वाडटलो असो अदमास आसा. ह्या दुदाक फकत अमूल ह्या दुदाचीच सर्त आसा.
लोकांक बरें दूद मेळचें असोच गोवा डेरीचो हावेस आसा आनी सोमाराच्यान हें दूद बाजारांत उपलब्ध जालां अशें अध्यक्ष राजेश फळदेसाय हांणी सांगलें. लोकां मागणेनुसार लॉन्च केलें आसा आनी आमी नवीन होमोनायझर बसयला आनी दाट दूद तयार करून मार्केटांत उपलब्ध केला. लोकांक बरें दूद मेळचें होच आमगे गोवा डेरी उद्देश आसा आनी लोकांक बरें करून दुदा सेव करची आनी लोकांक हॉटेलां जर हें एक उत्तम तरेचें दूद आसा कित्याक तेमगे पयलीं 7 च्या जातले आतां 1-12 च्या जातल्यो आनी आम त्या प्रमाण मार्केटूय मेळटलें आनी तेंकांय फायदो जातलो. आनी एक अमूल आसा आनी कोण ना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. एव्हरेस्ट शिखर सर करून गेल्लो मडगांवचे नगराध्यक्ष बबिता प्रभुदेसाय हांचो पोत 7,800 मिटरांचेर आशिल्ल्या कॅम्पांत बरो ना जाल्ल्यान ताका सकयल हाडून उपरांत उपचारा खातीर हॅलिकॉप्टरान ताका काठमांडूंक व्हेलो. पूण ताच्या पंगडान मात 2 दिसां उपरांत ते शिखर सर केले अशें नगराध्यक्ष प्रभुदेसाय हांणी सांगले. खूब जाणांच्यो ताचे विशींच्यो अपेक्षा आशिल्ल्यो. खूब जाणांनी ताका शुभेच्छा आनी आशिर्वाद दिल्ले. पूण कठीण अशा दोंगरा वाठारांनी कितें जाता तें सांगूंक येना. अशे परिस्थितींत कोणूच जोखीम घेना अशें नगराध्यक्ष प्रभुदेसाय हांणी सांगलें. आपणालो घरकार ताका हाडूंक गेला आनी सोमारा राती ते हांगा पावतले अशें तांणी सांगलें. My son had gone for the Everest expedition and all of you all had gone out of your way to do a very good coverage. But yesterday morning I received, it was a very bad news for me. They said nothing, from 7,800 meters he had to be brought down, you know, because he took ill. I didn't have a very clear idea as to what had happened. Even today I don't know exactly what has happened, but I think he had a very bad pain in his tummy and with a very bad bout of diarrhea. So that lengthy quite a bit of dehydration, and he waited at that height, you know, at camp 3 for 2 days, thinking that he would catch up with the second team. And yesterday from 7,800 meters almost, he had to be brought down, and then he was flown to Kathmandu in a chopper, you know, because he was not well. But yesterday this happened in the morning, and today his team has submitted. So, you know, you can imagine as a mother or as a Goan how bad I am feeling. It is something, it would have been a very proud moment for Goa, everything, but nevertheless, mountains are mountains. He's been there exactly for 2 months, you know, and braving all kind of, you know, whatever was told to them, everything was done, but that's the way it is. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार मडगांव. 30 मे ह्या गोंयच्या घटक राज्य दिसाच्या निमतान मडगांव रविंद्र भवन एक खाशेली कार्यावळ आयोजीत करतलो. ह्या कार्यावळीत आदली कोंकणी गितां तशेंच आतांच्या नव्या गितांची कार्यावळ सादर जातली. हाचे विशींची माहिती मडगांव रविंद्र भवनाचे अध्यक्ष प्रशांत नायक हांणी दिली. गोंयच्या घटक राज्य दिसा निमतान रविंद्र भवन ह्या खेपेकी एक आगळी वेगळी कार्यावळ घडोवन हाडटा. कोंकणी संगीत आनी गितांचो प्रवास गेल्या 60 वर्सांचो हो प्रवास आमचो कसो जालो हो तुमचे मुखार सादर करतले. तेन्नाची पोन्नी गितां आनी आयची गितां, त्याच बरोबर ताचे वांगडाच कांय नाचय बी जातले. एक वेगळ्या तरेन घटकराज्य दिसा निमतान आमी हो आमच्या संगीतांचो आनी गितांचो आढावो घेवंक सोदतात. एक बरीशी कार्यावळ तुमचे खातीर घेवन येता रविंद्र भवन आनी अंत्रुज घुडयोच्या संगतान. मुजरत येयात 30 तारखेक सांजेच्या 6:30 वरांचेर मडगांव रविंद्र भवनाक. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार स्वप्नील तारी पणजी. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमचे प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637909244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.